आमचे मोदेची सुख दाटार मोगोल कुंदीन वाचताको आपले जिवीत तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगोल सारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगोल सारता सगळ्या मनशांक काळजांत दवरून ताची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बसून जेजू वरवीं जिवीत सोडून तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगोल सारता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगोल सारता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसो ओपुरबाईच्या बाबा भयणींनो, ज्या कुटुंबान भावार्थाचें जिवीत जिवें आसा त्या कुटुंबान एकचार दिसून येता. ह्या स्वताचेर आमचे क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक सान फ्रांसीस शावेराचे पोरबेक तयारी करतना कुटुंबान भावार्थ कोलावून एकचाराचो बोरवासो जावया हो विशय विचून काडला. क्रिस्ती कुटुंबान जल्माक हाडून देवान आमकां भावार्थाचें देणें फावो केलें. पूण आमच्या कुटुंबान कोस त्रास पिडा उपरासता तेन्ना वांगड्या मोदें समजिकाय आनी बोगसणें उणें जाता वो सांगातान मागणें करिनासतना भावार्थाचीं आनी एकचाराचीं पावलां मारिनात तेन्ना कुटुंबीक जिवीत हालूंक लागता आनी कोसळोन पडटा. सान फ्रांसीस शावेरान कुटुंबा सोबें हुस्को दाखयलो आनी कुटुंबान भावार्थ परगटूंक आनी शिकोवंक तो वावुरलो. आमच्या कुटुंबान आमचो भावार्थ कोलावून एकचाराचो बोरवासो आमी दुसऱ्यांक जावं ही आमी सांत मागतना हे नवेन भेटोवंक आदार करतल्या केंद्रांचेर कुटुंब सेवा केंद्र, धर्मीक संगीत केंद्र, धर्मीक कला केंद्र हातूंत वावर करतल्यांचेरूय देव बेसांव घालूं म्हूण मागुया. बाबा भयणींदो, ह्या वेळार ही भावना ही आमचे भयणीन कुटुंबा विशीं आमचे मुखार दवरल्यान आमचें कुटुंब ह्या वेळार बागयोंत फ्रांसीस शावेरा उदेशी बापा कुबारिया आनी खंय आमच्या जिवितान कुटुंब करूंक आमी फाटीं पडल्यात जाल्यार आमच्या जिवितान बेसार माय केल्या जाल्यार कुटुंबा वाटेन ह्या वेळार खिरीत भाशेन दुनिया देवा लागीं आनी एकामेका लागीं
बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागिवून सदांच कुबार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी कुरातून रातून मागता. आनी सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. तुझे मागणे बागिवंत फ्रांसीस शावेरा उदेशी देवाक उबार. सगल्यांचो उगडास कर, सगल्यांक देवा मोऱ्यांत हाड. सर्गींच्या बापा, तुजे विचित्र मांडावळीन कुटुंब तुवें मनशा समाजाची बुनियाद करून दवरलें. संवसारान जेजूच्या पवित्र कुटुंबाची देख घेवन आमची कुटुंबां मोगान आनी विधेयपणान वाडों. अशें सर्गी तुज्या मोहिमेंत भुरग्यां बरोबर तुज्या आमच्या बापाच्या घरान संतोसान तुका वाखाणूंक आमकां फावो जावं. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देवा आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दानियेलाच्या प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. दानियेलान म्हणलें, राती दर्शनांत हांव हें पळयतालो. अंतराळा वेली चारूय वारी व्हडल्या सोमदिराक हालयतालीं. त्या सोमदिरांतलीं 4 व्हडलीं आनी जिन्सा भाशेचीं जनावरां भायर सरलीं. पयलें शिनवा भाशेन दिसतालें, पूण ताका गिडाचे पाकोटे आसले. हांव पळयतना ताचे पाकोटे काडले आनी ताका जमनी वेलें वयर उबारलें आनी मनशा भाशेन 2 पांयांनी उबें केलें आनी ताका मनशाचें काळीज दिलें. उपरांत आनीक एक दुसरें जनावर हांवें देखलें. तें वांशेले पोरी एक बूज वयर करून उबें रावलोलें. ताच्या तोंडान दांतां मदें 3 बोरी आसल्यो. ताका कोण म्हणटालो, उठ आनी जाय तितलें मांस खा. हाचे उपरांत हांवें नव्यान पळयलें आनी भिमट्या वागा भाशेन आनीक एक जनावर म्हाका दिश्टी पडलें. ताका पातीर सुकण्याचे 4 पाकोटे आसले, 4 तोकल्यो आसल्यो
आनी ताका अधिकार दिल्लो. उपरांत रातच्या दर्शनांनी आनीक एक दिसणें हांवें पळयलें. एक चवथें जनावर हांवें देखलें. तें बेसवारनें आनी भिरांकूळ आनी एकदम बोलीश. ताका व्हडले लोखंडाचे दांत आसले. सगळे चाबून तें पिठो करतालें आनी उरलोलें तें आपल्या पांयां पोंदा माडयतालें. आदल्या जनवरां परस तें वेगळें आसलें आनी ताका 10 शिंगां आसलीं. हांवें ह्या शिंगांक पळयतना ताचे मदलें एक धाकटुलें शींग भायर सरता तें हांवें देखलें. ताका जागो दिवंक पयल्या तेंगांक उमटून काडली आनी ह्या शिंगांक मनशा भाशेन दोळे आसले आनी व्हड बोडाय सांगपी एक तोंड. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिनवासनां दवरलीं आनी एक जाणटो एका आसनार बसलो. ताचें न्हेसपा आवरण हिमा परी धवें. ताचे तकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचें शिनवासन एका उज्याच्या आकट्या परी आनी ताची चाकां जळट्या उज्या परी. ताचें मुखायलें एक उज्याचें नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्यायसभा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. तें शींग सांगतालें त्यो बोडायो म्हज्या कानार सादताल्यो आनी हांव पळयत आसतना त्या जनवाराक मारलें आनी ताच्या कुडक्यान कुडके करून ताका उज्यांत उडयलें. हेरां जनवाराची पदवी कान घेतली, पूण थोड्या नेमलोल्या काळाक तांकां आनी वेलांक जेवंक दिलें. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांत तिडून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो रुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिलो अधिकार, मोहिमा आनी रायपण आनी सगळ्या पोरजाची, राष्ट्रांची आनी भासाचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासणाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचें केन्नाच निसंतण जावचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार. आमचो जबाब जावं दी. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. सगलीं म्हणुया. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. पर्वतांनो आनी दोंगरांनो सर्वेस्पराक वाकानात. प्रितुमी वयर वाडटात ती तुमी सगलीं सर्वेस्पराक वाकानात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वाकानात. सोमदिरानो आनी जोरीनो सर्वेस्पराक वाकानात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. दोर्यांतल्या मोनजातीनो आनी उदकान जियेतल्यांनो सर्वेस्पराक वाकानात. अंत्रोला वेल्या सुकण्यांनो सर्वेस्पराक वाकानात. रानवट आनी गोरवाशी मोनजातीनो सर्वेस्पराक वाकानात. जबाब. ताका मोहिमा दियात, मान दियात, सासणाच्या सासणांक. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia.
Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तेदना जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली. अंजिराच्या झाडाक आनी हेरां सगल्या झाडांक पळयात. तांकां कोमऱ्यो फुट्टात तेदना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळोन येता. तशेंच ह्यो सगल्यो वस्तू घडटल्यो तें पळयतच देवाचें राज लागीं पावलां म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हें सगलें घडल्या बगर ही संसद अंतरची ना. स्वर्ग आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात. क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आयज सान फ्रांसिस्काच्या ह्या नोवेनाच्या दिसाक आमी कुटुंबाचेर नियाळ कोत्ता. फॅमिली लायफ. कुटुंब देवान घडून हाडला. सो फॅमिली is of divine origin. I mean to say that it comes from the hands of God. देवान आदामाक रचलो आनी आदामाक एक बायल दिली. आनी देवान ह्या पयल्या हें कुटुंब घडलें ताचेर बेसांव घातलें आनी म्हणलें, वाडात आनी चडयात, संवसार भरात. सो पयलें काजार, पयलें कुटुंब देवानूच मनशाक रचून हाडला आनी देवानूच हें काजार केलां. आनी जेजून हें काजार एक साक्रामेंत करून दवरला. म्हणटूच काजाराच्या जिविता उद्देशी कुटुंब घडोवन येता. काजार ना, कुटुंब ना. आमचे मदें जायतीं जाणां आयज कोर्ट मॅरेज कोत्तात, सिवील मॅरेज कोत्तात. भायल्या गांवांत वयतात आनी एका घरांत एके कडेन रावतात, पातकांत रावतात. दे आर पब्लीक सिनर्स. काजाराचे रेस्पेर केले बगर आमच्यांनी क्रिस्तांवांच्यांनी एकठांय रावंक जायना. It is a sin if anybody is staying together as husband and wife under the same roof, if they are not married in the church, it is a sin to live together. पातोक. आनी जायते पावट आमी भायर वचूंक जाय म्हूण पेपरां घालून घातल्यात. हांव म्हणटा, तुमी हांगा रेस्पेर करीन नासतना कित्याक वयतात? पेपरां घालूंक टायम मेळ्ळो पूण इगोर्जेंत रेस्पेर करपाक टायम ना. ना, आमकां बरें करूंक जाय. कोण सांगता बरें करूंक जाय म्हूण? कितें बरें करूंक जाय? एका दिसाक म्हजेशी एक जोडी आयली. फादर, आमकां काजार जावची खोशी आसा पूण आमचे लागीं पयशे नात. हांवें ताचें रेस्पेर केलां. कशें? इगोर्जेंत मीस केलां. बायलान इगोर्जेचे केक कातरल्या आनी काबार काजार. हॉल बील कांय ना.
कोण सांगता 4-5 देड्यो करूंक जाय, हे आनी ते व्हडले व्हडले हॉलांनी करूंक जाय. बट तुम्ही हॉलांनी करूंक रावतात, पूण यू आर लिव्हिंग इन सीन. पातकान जियेतात, गोबायल कशी रेस्पेर करिनासतना. आनी कोण तुम्ही सांगोना हेचेर उलयना. इट इज अ सीन टू लिव्ह टुगेदर विदाउट द सेलिब्रेशन ऑफ द नप्शल राईट इन द चर्च. म्हणटोच आमी ओळखून घेवंक जाय की देवाचें बेसांव आसूंक जाय. कोर्टान काजार जाली, सिव्हिल मॅरेज केली, दॅट इज नो मॅरेज फॉर द चर्च. इगोर्चेन कुटुंब सुरू जाता काजारान. What is kazar? What is marriage? Marriage is a covenant of love between man and a woman with openness towards procreation. I repeat, marriage is a covenant of love between man and a woman with openness towards procreation. दादलो काजार जायना, बायल काजार जायना. देवान घडला, आदाव रचला, आदावांक बायल दिल्या. सो काजार इज अ कव्हनंट ऑफ लव बिटवीन मॅन अँड अ वुमन. दादलो आनी वस्तोरी, दादलो आनी दादलो न्हय, बायल आनी बायल न्हय. काजार इज नॉट जस्ट मियरली एन एग्रीमेंट, इट इज अ कव्हनंट, करार. आनी जेन्ना कव्हनंट म्हणटा, देव येयलो. देव नासतना आमचें क्रिस्तांव काजार म्हणूंक जायना. देव आसा आसूंक जाय. आनी देव बांदता एकठांय, 2 काळजां एक करता, एकवट हाडटा, देव बांदून हाडटा. एंड इज अ कव्हनंट ऑफ लव, मोगाचो. आनी कसलो मोग तो. आनी ह्या काजाराच्या मोगाची बुन्याद खूंय मेळटा? कालवारच्या दोंगरार, खुर्साच्या पलंगार. जो जेजून मोग दाखयला, शिममेर नासलोलो, अनकंडिशनल लव, डिसइंटरेस्टेड लव, सेल्फलेस लव. जो जेजून मोग दाखयला कालवारच्या दोंगरार खुर्साचेर, तो दुसरो आपल्याक कॉरस्पॉन्ड जातलो मोग, ताच्या मोगाक जबाब दितलो, ते ना. वेन वी वर सिनर्स, आमी जेजूक फाट केले आसतना जेजून आमचो मोग केला. म्हणटोच काजाराचो मोग म्हणटा तो बायल ओकोल रावना, हो चेडो आपणाक मोग दितलो वो ना, ताचेर दवरलेलें ना. इट इज माय ड्युटी टू लव माय हजबंड. आनी घोव पळयना, ही बायल म्हाका मोग दितल्यो, ताचेर इमॅटेरियल. एका दादल्याचें काम, घोवाचें काम बायलेक मोग दिवंक, बायल मोग दिवं वो ना दिवं. दिस इज सेल्फलेस अनकंडिशनल लव. तर काजारी जिवितांत हें उणें जालां. आनी देखून आयज वयतातूय काजारां मोडटात. कित्याक? सेल्फीश लव. आमचो आतां काजारांत भितर सरला तो मोग सेल्फीश मोग. हांव एके वस्तोरेक वळखता. ही वस्तोरी तिगांक चौगांक कितें भुरगीं तिका. घोव तिका मेळ्ळो बेबदो नंबर 1. रातचो पियोन येवन तिका मार फार कोत्तालो, घरांतली भायर घालतालो. हो बेबदो झांकोन झांकोन न्हिदल्या उपरांत भुरगीं दार उगटें करून बायलेक भितर, मांयक भितर घेताली. पूण चुकोय नासतना एवरी डे दिसपोटी ही बायल मिसाक आस्ते तोंडान फादर म्हूण जाप कोत्ताली. कोणूय लोक मेवलो आस्ते तोंडान जाप कोत्ताली. म्हजे लागीं एका दिसाक उलयलें तेन्ना हांवें तिका म्हणलें, कशें तुका आस्तें तोंड करूंक येता? तूं इतलें सोंसता तें हांव जाणा. तुका घोव मेळ्ळा तो एक व्हडलो खुरीस. कितें करचें फादर? साक्रामेंताचो घोव न्हय, खुरीस खांदार घेतला तो व्हरोंक जाय न्हय. आनी इतलो बरे भाशेन तिणें हो खुरीस व्हेलो. आयज तिचो घोव जाणटो जावन घरांत आसा. आयज ताचे 12चेर वचूंक जायना. आयज ती ताका कोप हाडून दोनपारचे एक काल्स, रातचे एक काल्स दिता. आयज ताचे तो मारफार करता, मारफार करूंक जायना. पूण आयज ही वस्तोरी हॅपी आसा,
सगळे भुरग्यांक काजार केल्यान आनी हॅपी आसा. घोवाचे काडटा हें तें काजार म्हणटा तें. घोव तुका मोग दिवं ना दिवं, बायल तुका मोग दिवं ना दिवं, इट इज युअर ड्युटी एज अ पार्टनर टू गिव लव. तूं मोग दी, दुसरो मोग दितलो ना ते पावोन रावो नाका. आयज बिकॉज वी आर सिकींग लव फ्रॉम द अदर सायड, दॅट्स द रिजन वाय आवर मॅरेजीस आर फेल्युअर टुडे. कितलीं काजारां मोडटात आनी काजारां मोडले उपरांत कितें जाता परिणाम भुरग्यांचेर. हांवें एका भुरग्याक 10-12 वर्सांचो भुरगो, व्हेरी इंटेलिजंट, शार्प, तकलेन एकदम हुशार, फुटबॉल खेळपाक नंबर 1, very jolly boy to urge otherwise. But I could see every time I look at him, his face was gloomy. कित्याक माय आनी पाय घरांत उलोयनात, माय आनी पाय एके रुमांत रावनात, माय एका टायमार जेयता, पाय दुसऱ्या टायमार जेयता. शिकलोली, दोगांय बरी शिकलोली मनशां, पूण तांचे मदें फूट तांणी पेपरान डायवर्साक घातल्यात. एंड वचो परिणाम भुरग्याचेर. तूं जेन्ना घोव आनी बायल एकठांय रावनात वा एकवट काजाराचो सांबाळिनात, मार बसता तुज्या भुरग्यांक. यू आर प्रोड्युसिंग इंजर्ड चिल्ड्रन, सायकोलॉजिकली डॅमेज चिल्ड्रन. भुरग्यांचेर कितलो फार येता, भुरग्यांक कितलें लुकसाण जाता तें तुका खबर ना. चीत भुरग्याचें. तूं घोव बायल झगडचे पयलीं, सेपरेट जावचे पयलीं भुरग्यांचें चीत. कसलीं भुरगीं तूं प्रोड्यूस करता, ह्या समाजाक कसलीं भुरगीं दिता. इंजर्ड जालोलीं, डॅमेज जालोलीं भुरगीं तुजो गुन्यांव. मायचो पायचो तुमचो इगो इतलो हाय आनी तुमच्या इगोक लागून भुरग्यांक तुमी डॅमेज करतात. चिंतात भुरग्यांचें. ही फाल्यां भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हणटच ही तशीच इंजर्ड सिटीजन जातली, इंजर्ड इगोर्जेची भुरगीं जातलीं. तर भुरग्यां पासत तरी चिंतात, सॅक्रिफायस करात, काजारी जिवितांत सॉरी म्हणूंक शिकात, थँक्यू म्हणूंक शिकात, प्लीज म्हणूंक शिकात. हांव सांगतालो, मॅरेज इज अ कव्हनंट ऑफ लव बिटवीन मॅन अँड अ वुमन विथ ओपननेस फॉर प्रोक्रिएशन. उगटो कुटुंब उगटें भुरगें वचोन येवंक. आमचीं कुटुंबां खरेंच उगटीं आसात भुरग्यां वचोन येवंक. एक तारवटी भुरगो, ताका जाय हांव उलयलो, आरे बाबा काय बरें घर काडलां मरे, तें कितलें सोबीत दिसता, दुडवांनी तूं बरो आसा, आनी एकूच भुरगें हाडलां रे संवसारांत. ह्या दादल्याचो जबाब म्हाका कितें सांगता जाणा दादलो, फादर म्हजे बायले लागीं तूं मातशें उलय, ती एकूच पुरो म्हणटा, आनीक भुरगें नाका म्हणटा. खूंय पावलो आमचो येस्ताद, एकूच भुरगें पुरो. देवान कितें सांगलें आदोवेक, वाड्यात आनी चडयात संवसार भरात. तुमी कितें जुरामेन दिल्लो रेस्पेराच्या दिसाक. तिसरो विचार तुका पाद्रीन विचारलेलो, देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक तूं तयार आसाय. आनी जुरामेन दिल्लो तुवें आल्तारा मुखार, ओय देव दिता ती भुरगीं घेवंक हांव तयार आसा. खूंय गेलो तो जुरामेन. एक भुरगें, 2 भुरगीं पुरो. यू सी द सिट्युएशन इन द होल ऑफ गोवा टुडे. आमच्या गोंयच्या इगोर्जांनी वचोन चौकशी करात, स्टडी करात, रिसर्च करात. ऑलमोस्ट एवरी चर्च ऑफ गोवा द डेथ्स आर मोर दॅन बर्थ्स. आमच्या इगोर्जांनी गोंयच्या मोरना सुबेज आनी जोल्म थोडे बॅप्टिजम जायच नात, जायच नात. हांव आतां कामोर्लीचे इगोर्जेंत आसा. आफ्टर 6 months 6 म्हयन्यांनी हांवें बातिजात केला. मोरना म्हयन्याच्या म्हयन्याक 2-3 जायत आसात. And this is the situation almost in every church of Goa. We, the Goan Christians, are endangered species. We Goans are endangered species. काबार जाता आमी गोंयकारां, कित्याक आमचीं भुरगीं जायनात. थोडे म्हाका समजा लोक सोडून गेला न्हू,
अरे सोडून गेलात भायर गेल्यार तांची भुरगीं खूंय जातात तांची सारकीच जायनात सो भुरगींच जायनात आमी भुरगीं जायना म्हणून भुरगीं रचोन हाडिना संवसारांत वी आर लिव्हिंग ए सेल्फिश लायफ वी वॉन्ट टू एन्जॉय भुरगीं आसा ताका बरें न्हेसूंक पांघरूंक हावूंक जाय आनी भुरगीं नाका वी वॉन्ट टू सॅटिस्फाय द ग्रीड्स ऑफ आवर चिल्ड्रन एंड नॉट देयर नीड्स आमच्या भुरग्यांची आस बागूंक सोदता हांव तांकां गरज ती दिना हांव and we have to give the children what they need and not satisfy their greeds. We are spoiling our children. भुरग्यांक पिड्यार करता आमी सगळे हे आनी तें दिवन भुरग्यांक गरज तितलेंच दी नाका तितलें दी नाका प्रितीच्या बाबा भयणीनो हांव जायते फावट काजाराचे दोतनी घेतात तांकां अशें सांगता सगळे काजाराच्यो वस्तू सेटल जाले उपरांत both you and wife both start praying and this prayer Lord make us worthy to be parents of your child देवा तुज्या भुरग्याची आवय बापूय जावंक आमकां तयार कर आनी मागीर प्रेग्नंट जाले म्हूण कोट्टूस घोव आनी बायल दोगांय हाताक दोरात उपोटार हात दवर आनी देवाक आर्गां दी लॉर्ड थँक यू फॉर मेकिंग अस वर्दी टू बी पेरेंट्स ऑफ युअर चाइल्ड थँक यू लॉर्ड फॉर दॅट यू हॅव फाउंड अस वर्दी टू बी पेरेंट्स ऑफ युअर चाइल्ड तुज्या भुरग्याची आवय बापाय जावंक आमकां विचून काडली देखून देवा तुका आर्गां आनी 9 म्हयने एवरी डे चुकोय नासतना माग देवा लागीं देवा तुवें म्हाका हें भुरगें रचून हाडलां म्हज्या कुसव्यांत ह्या भुरग्याक स्टॉन्च कॅथलीक कोर अखंड भावार्थाचें कॅथलीक कोर ह्या भुरग्याक बरें गिन्यान दी विजडम ह्या भुरग्याक सगळे वायट विघ्न येता तांतलें राख ह्या संवसारांत कितली म्हूण वायट आसा हे वायटांतलें राख सांबाळ ह्या भुरग्याक बरी भलायकी दी ह्या भुरग्याक खालती कोर हंबल कोर कित्याक आतांच्या भुरग्यांचो इगो बरो हाय जाला आनी द लास्ट थिंग ह्या भुरग्याक एका दिसाक व्हड मनीस कोर ह्यो वस्तू चुकोय नासतना एवरी डे माय आनी पाय तुमी मागलें जाल्यार 9 म्हयने भुरगें पोटांत आसतना तूं मागता 100% हें भुरगें बरें जावंकूच जाय आयज आमच्या भुरग्यांचो कॅथलीक फॉर्मेशन चुकलां आयज भुरगीं आमच्या धर्मा भायर कोणा कडेन मेळटा ते कडेन काजार जातात आनी विचारलें अरे बाबा भुरग्यांचो फुडार कितें तूं त्या धर्माच्या मनशाले काजार जाता लेट द चिल्ड्रन डिसायड वेन दे ग्रो अप भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हणटूच तांकां धर्म खंयचो जाय तो विचून काडून दी आनी तुका धर्मांत शिकयल्लो तुका बाप्तीन दिल्लो क्रिस्तांव धर्म हाडले खूंय गेले माय डियर पेरेंट्स वी आर मिजरेबली फेलिंग इन गिविंग ड्यू इम्युनिटी कॅथलीक इम्युनिटी टू अवर चिल्ड्रन आयज आमी भुरग्यांक बरें न्हेसूंक दिता बरें पांघरूंक दिता बरें जेवण खाण बरें इस्कॉलांनी घालता स्विमींग क्लासीस स्पोर्ट्स एवरीथींग हॅव यू गिवन गॉड टू युअर चाइल्ड तुज्या भुरग्याचें फेथ फॉर्मेशन सारकें केलां तुवें जाल्यार सगळें तुवें दिलें पूण देव दिवंक ना तुज्या भुरग्याक कसलो फायदो ह्या उतरांनी सांत इनासान सांत शेवेराक बदललो सगळो संवसार जोडलो पूण वतमोन देंवचाराक दिलो मनशाक कसलो फायदो तीच उतरां घेवन हांव म्हणटा तुमी भुरग्यांक सगळें दिलें पूण वतमोन भुरग्यांचो राखूंक ना वतमोन देंवचाराक दिलो जाल्यार ओ पेरंट्स कसलो फायदो सगळीं उबी रावया आनी ह्या वेळार
काय आमची मागणी आमच्या कुटुंबा पासत देवाक उबारया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांत आनी प्रवचनांतल्यान कुटुंबान बावाट कोलावूंक आनी कुटुंबीक जिविताच्या आव्हानांक आनी दुखींक बोरवशान फुडो करून एकचारान बोरवोसो फुलोवंक आपल्या हाताखाल आसलोल्या कुटुंबांक गोठाय जावंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. राजकी म्हळ्यार वावुरतल्यांनी एक बरें कुटुंब बरो समाज बांदून हाडटा म्हूण जाणा जावन दर एका कुटुंबासोवें बरेंपण दाखोवंक आनी कुटुंबान जियेतल्या सोवें दुस्मानकाय घालचे सुवातेर एकसार बांदतले जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. लग्नाच्या संस्कारांतल्यान कुटुंब बांदून हाडटल्या घोव बायलेन संस्काराचें पवित्रपण वळखून अवघड परिस्थितींनी एकामेकाचेर आनी देवाचेर बावाट दवरून एकवटाचे बुन्यादीर कुटुंबीक जिवीत बांदूंक बापा लागीं बोळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. बेबदिकाय जुगार खेळप आनी तरेकवार संवयांक बोली पडून कुटुंबीक जिविताचो विबाड जालोल्या कुटुंबाक पवित्र नाजारेतच्या कुटुंबाची कृपा आनी पेकोवणी फावो जावंक आनी आमचे गोराबे देवाचेर बावार आनी बोरवोचो सांबाळटले गोराबे जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. कुटुंबाच्या केंद्रांत वावुरतल्यांक धर्मीक संगीताची जबाबदारी आसलोल्यांक आनी धर्मीक वस्तूची आनी घराची निगा घेतल्यांक आशिर्वादान भर आनी आपल्याक आसलोले जबाबदारे उदेशी कुटुंबाचें वर्तेपण उखलून दवरूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सायबा, तुजे मुखार ही आमी आमची मागणी दवरल्यांत आनीकूय जायतें काळजां मनांत आसा तेंवूय तुका आमी उबारता. सगळें तुजी खुशी जाल्यार आमकां फाबो कर आनी आमची कुटुंबां तुज्या आशिर्वादान अखंड कर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. Lupe banggaor maginay, ako sosar tu sosay pa, ang shikar sa tutasay, kushin kumkang dita tuka, ang shikar sa hubata, tu siya mo म्हज्या बाबा भयणींनो, हें म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, शांतीचें आनी एकवटाचें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी आमची कुटुंबां तुजे कृपेन आनी शांतीन बोर म्हूण तुजे लागीं हात जोडून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्पराक दायभाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण पोरगोडटा, तीर बरवशान ताच्या मोहिमेमोंत येण्याक ओंत रेखता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. Bawartaco gut porgotuja. Sumia Jesu, ami hołd okazał, ani heka zikle pijeka. Ty hitle bauti, tu wojwowanie sor, ami tu się moron porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. लिओ आमच्या भाग्योंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गवळी बापा, आनी सगले यादनिकां वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवां सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारिया देवाचे माई संगाती, तिच्या पोती बागिवोन जुजे,
घेवन धर्म दिता आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. बाबा भयणी दो, आमच्या कुटुंबान आमी जियेता तेन्ना कुटुंबान देवाचो उगडास करून जिवोवया. वेळ दवरया मागण्यांक आनी मागण्या उद्देशी कुटुंब मजबूत जावंक पावतलो. हेंच मनान धरून जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून बापाक मोगान उलो मारया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओंत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आखांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकुटकोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकुटकोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणें बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कुमन्या घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. Catholic धर्मामध्ये जाणी बौद्धिक संस्कार घेतलेला आहे ताणीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बौद्धिक संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
तुझे आम्ही सगळी आम्ही सगळी आम्ही सगळी आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शेवलोल्या जेजूचें आसणें अणभवया आनी ताका दिनवासूया. प्रार्थूया. प्रितीवंत बापा, सर्गींचो उंडो दिवून तुवें आमकां दादोशी केली. तो दिता ती गोठायेन ह्या जिविताच्या हाल उपद्र्यामध्ये पवित्र कुटुंबाचे देखी पोरमणे जियेवून स्वर्गार तुज्या भुरग्यांक तुवें तयार केलाय तें इनाम जोडूंक आनी सासणाक तुज्या मोहिमेवंत कुटुंबाचो सांगात भोगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सगळीं बसूया. आयची मिसाची भेट समोरवलेल्या पाद्री सायमन फेर्नांदीस आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या पाद्री एरेमीत रिबेलो हांकां आमचे दिनवास. तशेंच वाचपां आनी गायनाची मांडावळ करतल्यांक दिनवासतां. आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 5वो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे पोरी 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातलें. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यान वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. तुमी सान फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना तुयामचे दियाक भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यान बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची भोजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. फाल्यां 12:15 मराठी मीस आसतलें. तिसवेर हे भाशी मिसां आसतलीं. 9:45 कॅनन्स मास आसतलें. 11 तामील मीस आसतलें. 12:15 मल्याळम मीस आसतलें. 2 सगळ्या स्थलांतरी मायग्रंट बाबा भयणीक हिंदी भाशेन मीस आसतलें. आनी सांजे 5 सगळ्या दिव्यांक पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज बाबा भयणीक मीस आसतलें. फाल्यां सगळ्या यान्नीक आनी धर्मीक बाबाक भेटयलोलो दीस. तांचे पासत किरीत भाशेन आमी मागतल्यो. ह्या मिसा भेटेंत भक्तीपणीन भाग घेतल्या तशेंच ह्या वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगळ्यांक तुमकां आमचे दिनवास. सगळीं आमी उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोने आसूं आनी सोर पोदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात तुमची कुटुंबां पवित्र कुटुंबा भाशेन करूंक
तुमकां क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान धाडटा. देवाचे उडोवकार. सांत फ्रांसिसाक मागणें सोगणीं बाराबोर. सांत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सोगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसां देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोदी मागता. ह्या वेळार तुमच्यो गरजो उबारच्यो. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. San Francisco Xaviera, tuji kudu boya shara, tuji sezucha soy nika, sodan soy timo kor maga. Soy nika, sodan soy timo kor maga. San Francisco Xaviera, tuji kuru koya shara, tuji sezucha soy sodan soy timo kor maga. Tu Jesus soy nika, sodan soy timo kor maga. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदता जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडिल्ली कसली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसले दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक कळोवचें.